जित भाई एक मिनिट आमकां सिटी न्यूज बरं अजून पायावर तरी पडटा पड मागीर सांगनास मरे सांग सांग तुम्ही लाईव्ह घेता मरे रिकॉर्ड मार रे नाका ना लाईव्ह पाया तरी पडटा बरं पहिले ना हांवें एकदां भितर गेलो तूं भायर येवचें ना निवृत्तीन म्हाका तेंच सांगलां एकदां म्हाका भितर जित भाई येवकार तुमकां म्हापशा बोडगेच्या टेंपल कडेन आयज तुमचें स्वागत करता आमी सगळे मेळून बरें दिसलें की तुमी अर्ली येयले म्हणून कितें संदेश दिवंक शकता लोकांक पळय सगळ्यात पयलीं देव बोडगेश्वराक नमस्कार करता आयज देव बोडगेश्वर आहा म्हणून आमी सगळे जाण हांगासर बरे भशेन सुखरूपात आनी अशेंच मागता देव बोडगेश्वरा कडेन आमच्या गोंयांत आनी आमच्या सगळ्या गांवांनी वाचोवचे आनी बरे आमचेर आशिर्वाद घालचे जे बरे कार्य आमी जनते खातीर करचे म्हणून कित्याक वर्सान वर्स हांव येता हांगासर पांया पडटा जात्रेकूच न्हू मदीं मदीं खूब फावटी तेचो आशिर्वाद घेवपाक येता सगळ्या आख्या गोंयांत खबर आहा देव बोडगेश्वर म्हणल्यार तेची शक्ती आनी ताकद कितें ती सो तेका लागून सगळ्यांक बोडगेश्वरा कडेन मागता की सगळ्यांक सूख समृद्धी दिवची आनी सगळ्यांचे बरे आशिर्वाद ह्या नवीन वर्साचे सगळ्यांक भरभराटीचे वर्स दिवचे म्हणून जित भाई आनी एक सांगता आख्खे मोरजे मांद्रे हार्मल तुमचो धबधबा चलता हेजे बद्दल कितें उलयतलें पळय हे रॉंग धबधबा म्हणूंक शकना हो जनतेचो आशिर्वाद आनी सांगला त्या प्रमाणे प्रत्येक गांवागांवांत जे आमचे मतदार आहा किंवा आमचे लोक आहात त्यांच्या आशिर्वादान हांव काम करप चालू आहा आनी ते तेंच्यान निवडून दिला तेंची सेवा करपा खातीर आनी ते हांव जाता तितलो प्रयत्न करता तेंचे कडेन जाता तितले तेंचे प्रश्न आनी इश्यूज आहा ते सॉल्व करपाचे जित भाई आनी हिंगा आयज कितें इश्यू घडला एम्युजमेंट पार्काक लागून की ते बॅन करचे म्हणून ज्या ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो आमदार आहा तो तेका आन्सर दिवं शकता आमी दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसऱ्याचे आन्सर दिवं शकना आयज हांव देवाक पांया पडपाक येयला देव बोडगेश्वराक पांया पडटा आनी सगळ्यांक देवाकूय मागता सगळ्यांचेर बरे आशिर्वाद आनी तुमचे प्रेसवाल्यांचेर बरे आशिर्वाद दिवचे म्हणून देव बरें थँक्यू